व्हॉट्सअप एवरीबॉडी. सो आता इवनिंग जालो हा. तुम लास्ट ब्लॉग चोयलो आसतलो गेलो. सो हांवें सांगलें कंटिन्यू करता म्हणून. सो मातशी न्हीद मारली हांवें आनी न्हिदोन तें आतां उठलां आनी भायरूय बरें आहा अजून पासून. सो राबयता सो आतां 5 जायत येयलो हांवें आनी अजून पासून बरें आहा भायर. सो आतां हांव चाव करता. म्हाका दाखयता चाव करून दवरला. हें उदक दवरलां दूद घालून तें आल्या चाव करता. बरी न्हू आल्या चाव. सो आल्या चाव पिता मातशें करून मेळटली आनी मागीर हांव भायर वयता. एक प्लेस दाखयता तुमकां बरी बसपा सारकी पिसफूल कोण लागना. सो चाव रेडी जाली म्हगेली आनी बिस्कीट आहा. एक 2-4 बिस्कीट खाता हांव बेश्ट्यो, चड खावपाना. सो चाव पिता आनी मागीर न्हेसता भायर सरता. सो आतां न्हेसलां न्हेसून भायर सरता. आय थिंक तें 1 मिनटान पावताय. सो बसता. सो येयलां ह्या प्लेसीचेर. सो हिंगा हें एक्चुली हॉटेल आनी ह्या हॉटेला फाटल्यान आनी मुगे बायल पयलीं कामां वयताली आनी आमी केन्ना येताली हिंगा फाटल्यान. बरें पिसफूल बट हिंगा एंट्री ना कोणाकूच. सो ते म्हाका आवडटाय थोडे. सो हिंगा बसपा बी येता आमी. मुखार दाखयता तुमकां. इतलें पिसफूल हिंगा सारकें. सो हिंगा येवन केन्ना आय थिंक हातराचेर बसपा मेळटालें. कितें घेवन आयस्क्रीम घेवन येयली वा कितें अशें करून कॉफी बी घेवन तुज्यान हिंगा येवन बसूं जाता. आनी सगळीं हे सायडीच्यान घरां सगळ्यांली. ही सी सायड घरां. बरें दिसता हिंगा थंड. सो ते सायडीच्यान थिंगा हेरन आयलँड. सो आमी एक दीस वयता थिंगा. ह्या भाव आनी हांव एक दीस वयतलो. हांव गेलो थिंगा लास्ट टायम. हांवें सांगलो आहा न्हू विडियोंक. सो थिंग कोण हॉटेलार रावताय तेंकां सारको बरो व्यू मेळटा तशेच्यान. आनी हिंगा म्हाका दिसता तेंगे हिंगा कितें अशें करून वॅडींग बी जाताय कितें म्हाका खबर ना. तें खोदेल दवरलो आहाय थंय. सो म्हाका मातशी विटामीन सी जाय आसलोली. सो वोसोन बिचीर बसलो मातसोगोत आनी बरें दिसलें बिचीर बसून. साडे घरा भितर हांव जायना न्हू. आतां म्हाका खोरस भरता चलोन येयलो न्हू. मातशें चलोवं पडटा थिंगा. सो आतां हांव वयता लिडला वयता. आतां म्हाका ब्रावनी खावपा रुची आयली. सो च्या ऑलरेडी पिलो. सो ब्रावनी ती मागीर रातीन खाता हांव. आनीक बरेंशें सामान आहा तें घेता आनी येता. कित्याक फाल्यां मुगे कोण येवपा फ्रेंड. सो भायर सरता आतां. सो घुंवोन लिडला पावलो आतां. टेस्को गेल्लो हांव कित्याक टेस्को ती ब्रावनी बी मेळनाय न्हू. सो हिंगा येयला. सो वयता आहा जाल्यार नाजाल्यार म्हाका दिसना कित्याक आतां ऑलरेडी 6 जायत येयली आनी आयज संडे न्हू चल्लो आनी एटॅक केलो आसता ऑलरेडी. सो वोसोन येता हांव. सो आतां पावलो हांव पेट्रोल स्टेशनाचेर आनी गाडये वार मारपा गेलो आतां. आनी चिंत्तालो वॅक्युमूय करता म्हूण मातशी गाडी. रोखडें चिकल जाता हिंगा कित्याक हिंगा हातर भितर चड आहाय न्हू. पांयां हें बसताय ते मोच्चांक आनी मागीर गाडयांक जाताय ते सगळे हातर बीन. आनी वार तर हिंगा मारूं पडटाच. म्हाका खबर ना आमी इंडिये पासून इतलो गाडये वार मारलो नासतलो पूण हिंगा मारूं पडटा. दिसता एक एटलिस्ट 1-2 विकांनी 1 विकान तरी म्हाका वार मारपा पडटाच. सो हिंगा येवपाचें हिंगा तुका सगळें सेल्फ करपा न्हू. हिंगा इंडिये भशेन कोण एक पेट्रोल पंपार मनीस आहा तो वार मारून दितालो तशें करून कांय ना. येवपाचें सेल्फ पेट्रोल घालपाचें डिजल सेल्फ तुगेलें तें वार बीर मारपाचो. तशें हें सारकें इजी. थिंगा वचोन कार्ड लावपाचें आनी तुका कितें जाय तें सिलेक्ट करपाचें. थिंगा वॅक्यूम एअर फ्रेग्रन्स गाडी अशें करून एअर फ्रेशनर बीन कितें जाय जाल्यार. सो वयता भायर आनी बेगीन मारता. सो बेगीन मारलें हांवें. एक युरो घालपा तितूंक. 1 युरो अशें करून तुका कॉयन आसा कॉयन घालपाचो नाजाल्यार कार्ड मारपा तुगेलें. आनी 1 युरो तुका 4 मिनट मेळटाय वार मारपाक. सो हांवें क्विकली तें सगळी कॅप काडून दवरलेली म्हजी गाडयेची टायराची आनी बेगीन मारलें. तेजे उपरांत हांवें वॅक्यूम यूज केलो मुखार मारपाक. मुखार 2 जाग्यार फाटल्यान कांय कोण बसना न्हू युजली.
सो बेगीन 30-40 सेकंड्स मुखार चिकोल काडलो आनी तेजे उपरांत लास्ट फकत 50 सेकंड उरलेले तेन्ना हांवें फ्रेग्रन्स यूज केलो फ्रेग्रन्सा बटन मारलो आनी भितर गाडयेन फ्रेग्रन्स मारलो इतलो खास ना तेंगेलो टायम म्हळ्यार कित्याक वेस्ट करूंक जाय सो जालें आतां घोराको वयता सो फायनली पावलो हांव घरा हिंगसून हिंगा वाडटी थिंगा थांबलो थिंगासून हिंगा 5 मिनटां घरा कडेन सो ही बेश्टी घेवन गेलो हांव जॅकेट गरम जावपा लागलें सारकें इवन बिचीचेर गेलो तेन्ना पासून म्हाका दिसलें गडे थिंग सी सायड न्हू म्हणटकच एक पार्टी थंड जाता आनी थिंग आतां एक कडेन मदीं पावस पडटा दिसता आसता तुमकां चोय हिंगा हे सायडीच्यान चोय आनी हिंगाच हे सायड मदीं पावस पडटा थिंगा सो हांव खबर ना तेश पडटलो कितें खूब तेशी आहाय गाडी खूब आहाय तेशी आहाय ही मातशी क्लियर आहा सो आतां वयता भितर आनीक लेडालासान हांव घेवन येयलां फकत बियर हाडलें हांवें थोडीशीं कित्याक आहलें तितून आनीक ब्रावनी सांगलो तुमकां हांवें संडे म्हण आयज ब्रावनी म्हणटा त्यो केश्यो न्हय आनी तेका लागून हांव डोनट घेवन येयलो म्हाका आनीक सनफ्लावर सिड्स आनीक आलमंड्स ते हांव खाता कित्याक कामार हांव अशें करून कितें मीड स्नॅक्स जाय पडटा न्ही म्हाका काम अशें करून मोदें ब्रेक बी पडले तेन्ना सो ते बिस्कीट बीन ते सदां कांय खावंक जायनाय हेल्दी कांय ना सो तेका लागून आतां वयता भायर दाखयता तुमकां चोय तेणें ग्रास कट केलोलो 3-4 दीस पयलीं 4-5 दीस अशें रोखडो थंय वाडपा लागलो हिंगा एक्चुली झाडां बरें कित्याक हिंगा वतूय बी येता आनी पावसूय येता चोय दीस रात पावस उरता न्हू हिंगा सो झाडां बरें जाता झाड रोखडीं जाताय सो इट्स मुगे इवनींग इतली स्पेशल कांय उरना आनी मागीर आतां सांजचो हांव आतां थोडो इवनींग केल्ली लॅम्ब लिवर हाडलोली ती केल्ली आनी शीत केलो आहलोलें आनी काल राती हांवें फ्राय रायस केल्लो हेवी तो हायन गेलो आनी आहा म्हाका थोडोसो सो आतां कितें कोत्ता हांव बांगडे कांडे उरलोले ते बांगडे हाडलोले कट केलो न्हू आख्खो फूल बांगडो हाडलोलो तो आतां उजरावपा बी जाय सो मागीर मातसो भायर बसतलो मातशें रिलॅक्स जातालो चोयन सी सायड कितें चोवया मुखार कितले टायम पासून आमी हिंगा उत्ताय ती एन्जॉय करपाचो व्यू मेळटा सो थँक्स एवरी वन सो इतलें दाखोवपा सोदता हांव व्हडलें स्पेशल कांय उरना न्हू सो इतलें स्मॉल मोमेंट्स ते मुगेले दाखयता तुमकां शेअर कोत्ता तुमचे बरें सो नेक्स्ट व्लॉगां मेळटा तुमकां फाल्यां व्लॉग काडटलो सी यू देन